हाँ एक आम्ही क्रॉस ड्रेन आम्ही मारता ही हांगा पळयलें की आमी सगळ्याकडे उदक जमताले आनी ह्या रहिवासी जे आसा म्हणजे दस्तावड्या बेलाबाय बाकीचे भायरासून जे लोक येतात तांकां ह्या उदकांतून वचचें पडटालें हांगा खंय तरी क्रॉस ड्रेन खंय नाशिल्ली सो आज ती आमी ऑन प्रायोरिटी बेजीस ती क्रॉस ड्रेन मारता आनी आमचो एक हे आसा की खंयच लोकांक पावसान हे फ्लडींग बिडींग जावन त्रास जावचो न्ही गेली 3 वर्सां आमी पळयलां की एकूय कडेन फ्लडींग वास्को जावनाशिल्लें सो हो जो आज हे आसा म्हणजे चर्ची कडेन पसून आमी जे फ्लडींग जातालें ताका पसून क्रॉस ड्रेन मारल्या आनी अजून पर्यंत पावसान आमकां दिसना सो आमचो प्रयत्न आसा की सगळे कडेन म्हणजे हे क्रॉस ड्रेन्स बी खंय जाता उदकाक खंय तरी वचपाक वाट जाय आसता सो ती वाट तयार करप हे आमची प्रायोरिटी आसा आनी आमी रावंड द क्लॉक म्हणटा तशें प्रत्येक कडेन खंय खंय बारीक पसून फ्लडींग जाता लोकांक त्रास जाता थंय आमी वचून रोखडेच ताजेर इनिशिएटीव घेवन काम करता तशेंच हो एक भाग आशिल्लो सो हो गटर जातकूच हांगा जें उदक उरतालें तें खंयचें उदक उरपाना आनी लोकांक त्रास जावपाना ते गरजेची गोश्ट आसली कित्याक हांगा जो क्रॉस ड्रेन आमी आतां मारपाक चिंतला कित्याक खुबदां हांगा पाणी उरता पावसाचें आनी आतां तुवें पळयता पळय लोकांचे हाल जाता स्कुलांच्या भुरग्यांची जेन्ना चलून कोण वयता स्कुटीन वयता तांकां खूब त्रास जाता म्हणून आमी खंय तरी क्रॉस ड्रेन बांदपाक म्युन्सिपालिटी कडेन हें करून ते पास करून हाडली आनी आयज ताचें इनॉग्रेशन जालें कारण म्हणजे उदीक सारपाचें म्हणजे कशें जालें गाडये पयलीं त्या वटेन आसलेले आनी आतां आमी गाडये ह्या वटेन हाडले ते आनी हे आमचे सगळे गोंयकारूच पूण तांकां खंय त्रास जावपाक हांगा हाडले आनी हांगा जेन्ना तेंच्यांनी कॉन्क्रीट घातली तेन्ना रस्तो सकयल जालो आनी कॉन्क्रीट वयर जाली त्या कारणां खातीर हें उदीक उरपाक जाय म्हणून खंय तरी सुटावो काडपाक आमी एक क्रॉस ड्रेन मारलेली आहा आनी दोनूय जाग्याचेर हांगा आनी त्या वाजेनूय क्रॉस ड्रेन जातली आनी खंय तरी हेची खंय तरी एक उदकाची सोय ही काबार जाली आमच्या आमदाराचे देव बरें करूं म्हणटा की खरोखर गरजेची गरज असलेली हांगा जे पळयतात तुमी हांगा कशें उदीक भरतात आतां एकूच पावस पडलेलो आसा आनी इतलें उदीक भरलेलें आसा पूण हे प्रायोरिटीचे तेणी क्रॉस ड्रेन केलेली आहा ही बरी गजाल आसा इतलेंच न्हू जर ह्या वाठारांत तुमी पळयता हे म्हाका दिसता ते येता ते काळान म्हाका 6 म्हयन्यां भितर म्हाका दिसता ह्या एरिया जी आहा पळय म्हणजे टावन मंगोळ टू ओवरब्रीज सानी हॉटेलान ते ओवरब्रीज आनी हांगासून आमचें कापेश्वर टेम्पल ही एरिया समज पळय जाल्यार कंप्लीट डिफरंट जातलें हें दिसता म्हाका आमकां हे गटर मायनर जे आहा पळय जे मेजर जेन्ना रोड जेन्ना केले ते पयलीं आमकां खंय तरी गटर करपाक जाय अंडरग्रावंड ते तेणी केल्लेले आसा हे केले आपण जेन्ना वयरचे रोड जाता तो डबल रोड जेन्ना जातलो तेन्ना ही एरिया कंप्लीट डिफरंट दिसतली आनी दिसपाकूच जाय कित्याक जेन्ना हांगाचें काम ऑलरेडी चालू आसा जे हांगा जे व्हडलो मेजर प्रोजेक्ट येता त्या प्रोजेक्टाक खंय सोबीत दिसपाक जाल्यार सरावंडींग एरिया पयलीं क्लीन आसपाक जाय म्हाका त्या दृश्टीन ते आमच्या आमदारान घेतलेली आसा आनी तो सरावंडींग क्लीन करता पासून एक तेंचें हांव अभिनंदन करता आनी देव बरें करूं म्हणटा लोकांचे ताजे पळयचे हांव देव बरें करूं म्हणटा कित्याक आमी येत वाड्या वयले आनी आमकां हे दर हे पावसान जे ब्लॉक जाला उदक आनी जे तुंबला ते खरेंच लोकांक खूबच त्रास जातालो खड्डे आसा मदीं तेवूय तेणें तितकीच काळजी घेवन ते उदक आयज भायर काडून वेवस्था ही वेवस्थीत जातली आनी रस्तो सारको करचो देव बरें करूं